a tourism state, and in a tourism state, certain vices are bound to happen. We will find that liquor, gambling, sex is part of our state today. The state is relaxing restrictions which were there earlier. According to me, student safety may not come into picture because liquor will be sold even near the schools on the sly if there are no licenses. But I feel that there has to be more restrictions. We have to see to it that there are restrictions on gambling, there is restriction on liquor, there is restriction on all these vices which have gone to promote Goa in the way it is being promoted. Somehow we find that Goa is getting a bad name, and we are all permitting this in the name of tourism. The problem is the tourism sector has led to the collapse of what Goa was. In the name of tourism, we are permitting anything and everything. पयलीं 500 मीटर आशिल्ली स्कुला कडल्यान, 500 मीटर खातीर अबे करताली, आनी आतां जरी सरकारान 100 मीटर जर केलो जर जाल्लो तर सामके त्रास जातले दोगांयकय. भुरग्यांच्या आवय बापायक त्रास जातले. एक भुरगो कडेन घेवन येता काय कितें समज फेल जालो, स्टडी सारकी जालो ना किंवा सरान दाखयलो तो ती मारार पिकलो काय कितें, हो एक प्रश्न जातलो. आनी दुसरी गोश्ट हे पळय थोडे टिचर जे पळय सदांच केन्ना इले कुट्ट करून कामां वतात ते ती मदीं इंटरवला येवन कुट्ट करून परतून शाळेंत वचून शिकयतले काय कितें, हो एक प्रश्न उपस्थित जाता. तेन्ना सरकारान हे 100 मीटर आहा ते मुजरतान कॅन्सल करचे आनी 500 मीटर दवरचे. आनी समज 500 मीटर दवरना सरकार आनी 100 मीटर दवर जर जाल्लो जायत सरकाराक हांव एक विनंती करता, स्कुलाचे सकलच बारा घालची आनी ते 100 मीटरान दवरची न्ही. लोकांक 100 मीटर सोदून वचपाक त्रास जातले. कळ्ळें न्ही. स्कुलाचे सकल जर जाल्लो जायत फर्स्ट क्लास काम जाता. हें सरकारान करचें. ही सांगपा लज सोऱ्याची जी पळय दुकानां देवळां तेकून आनी स्कुलां तेकून आसा पळय जी सांगपा लज, हेंचे पळय कोण 100 मीटर करता ताका लज आसा काय ना तें हांव सांगूंक शकना. पूण हें करप योग्य न्ही. हातूंत भितर सरय पेटे जातले, भुरगेय पेटे जातले. हें सामकें सोबेमादार सांगता. आनी आवय बापायक हे सगळे अडचण त्रास जातले. तेन्ना हें सरकारान डिसिजन घेतलें तें आहा तें कॅन्सल करचें आनी हाफ मीटर जे पळय हाफ किलोमिटरा गॅप आहा तेच गॅप दवरचे ही सरकाराक उलोवणीच कळोवणी आहा. स्टुडंट्स म्हणजे जे भुरगे आसा पळय तांकां तितली समज आसना पयली गजाल. आनी भुरग्यांक आवय बापूय समजयता पण भुरग्यांची कशें आसता एक मानसिकता कितें आसता की आपूण तें कितें सांगलां पळय तें आवय बापायन करूं नाका म्हणून तें मुद्दम ट्राय करपाची भुरग्यांक संवय आसा. आतां तुमकां एक गजाल सांगता, हें आतां स्कुलां कडेन जालें, देवळां कडेन तशातोच प्रकार आसा. सोरो देवळां कडेन आनी स्कुलां कडेन हे विकून आमच्या भुरग्यांक पाड घालतले आनी आमची संस्कृतीक अशेंच पेड्यार करतले. आनी तिसरी गजाल, आतां सरकाराक हें कित्याक चिंतून आयलें सोरो विकपाक जाय म्हणून, सगळे कडेन लायसनां दिवपाक जाय म्हणून आनी दोबरात खंय लायसन चार्ज करून दितलो. हें कित्याक खबर आसा? कारण ताजे कोण तरी बरे मागपी देल्लीकार आसा, कळ्ळें न्हू. तांच्या खातीर हे सगळे प्लॅन्स एंड प्रोग्राम देल्लीकारांनी गोंयांत येवन घरां मोडली. डेफिनेटली ना रे, भुरग्यांची सेफ्टीच न्ही तर हे भुरग्यांचे फ्युचर विध्वस्त करपाचो कार्यक्रम मरे हो. हे कितें फकाणां जाल्लें मरे. म्हाका दिसता गव्हर्मेंट हॅज टू बी व्हेरी सिरियस अबाउट दीस. कारण हांव मुख्यमंत्री प्रमोद सावंता कडेन मागता, प्लीज भुरग्यांची अशी वाट लावं नाका. भुरग्यांक कांय समज आसना आनी स्कुलां कडेन देवळां कडेन मरे हे लागीं तुमी हे लायसनां दिवपाची बंद करा प्लीज. रिक्वेस्ट करता, पांयां पडून रिक्वेस्ट करता. First and foremost, liquor outlets cannot be allowed anywhere in the vicinity, should not be allowed anywhere in the vicinity of the college or schools, because the college students or school students
may start visiting these liquor outlets. पयलींच आमचे गोंय सगळे कडेन बारां आसा, सगळे फेमस आसा आनी कितले लोक पितात आनी ताजे संवसार काबार जाता हें आमी पळयत आसा. सो वी डोंट वॉन्ट आवर स्टुडंट, आवर यंगर जनरेशन to get addicted to liquor, and especially if it is in the vicinity of the college and school. I think highly objectionable. It cannot be anywhere near the school or the college. So I think such a decision has to be rolled back and it has to be completely revoked if such a decision has been taken. नी ट्रिपल फी घे आनी देवळांनी आनी चर्चीन भितरूच सोरो विकपाक जागा मरे. हां 4 times फी घेतली म्हणून यू कॅन वॉट वॉज द इंटेंशन ऑफ दिस लॉ. ह्या कायद्याचो उद्देश कितें आशिल्लो? टू अवॉयड चिल्ड्रन अँड स्टुडंट्स फ्रॉम बिकमिंग एडिक्टेड टू टोबॅको एंड अल्कोहॉल. सो फी घेवन तांकां यू कॅन स्टॉप देम फ्रॉम गेटींग एडिक्टेड. दिस इज द मोस्ट नॉनसेन्सिकल डिसिजन आय हॅव सीन. आनी आज दिल्लीक आमच्या सरकाराक इतले फाटल्यान लागल्या लिकर स्कॅम म्हणून. खरो लिकर स्कॅम गोंयांत चल्ला. गोंयच्या भायर इल्लिगल लिकर वता तो पळयला आनी आतां गोंयच्या भितर सुद्दां. अँड देर इज नो डावट हे थोड्या दिसांनी सुद्दां म्हाका दिसता इन्फॉर्मेशन भायर येतलें. हो जो डिसिजन घेतला इट इज डेफिनेटली टू हेल्प वन ऑफ हीज फ्रेंड फ्रॉम आवटसायड. दिल्लीच्यान ताका इन्स्ट्रक्शन येयला बाबा हाजें एक हॉटेल येता खंय तरी, ताच्या सायडीक खंय तरी चर्च किंवा स्कूल आसा आनी ताका त्रास जावंक जाय म्हणून तूं कायदोच बदल न्ही अशें इन्स्ट्रक्शन आयलां. हें 2 दिसांनी उगड जातलें पळय. स्टोरी सांगता तुका. पयलीं म्हणजे हें नवें डिसिजन न्ही. एक्सायज एक्टान क्लियरली बरयल्लें आसा की विदीन 100 meters ऑफ स्कूल ऑर एज्युकेशनल इन्स्टिट्यूशन्स लायसन्सीस दिवची न्ही. बट इन स्पायट ऑफ दॅट चीफ मिनिस्टर हॅज द पावर्स दॅट इफ ही वॉन्ट्स अंडर प्रमोशन ऑफ टुरिजम कितें तरी दाखोवन ही कॅन ग्रांट लायसन्सीस. आनी ऑलरेडी फाटल्या कितकेशाच वर्सांक ऑल द चीफ मिनिस्टर, आय एम नॉट सेईंग ओन्ली डॉक्टर प्रमोद सावंत बट इवन दिगंबर कामत, द वन्स बिफोर देम ऑल्सो, आनी मनोहरभाईच्या टायमार सुद्दां लायसन्सां दिल्ली आसा ऑन द एप्रुवल ऑफ चीफ मिनिस्टर. सो एज एसोसिएशन आनी एज अ मेंबर ऑफ द सिवील सोसायटी आय डोंट थिंक इट्स अ गुड आयडिया. म्हणजे विदीन एज्युकेशनल इन्स्टिट्यूशन्स आज आमी पळयलां मनोहरभाईच्या समाधीच्या ऑपोजिटूच लायसन्स दिल्लें आसा which is right next to Dempe College and Sharda Mandir High School. So also एक precedent set करचो न्ही. So as association also and as a member of the civil society I don't welcome it. आणि दुसरो विशय म्हणजे जे आता ऑलरेडी लायसन्सीस दिल्ली आसा ते साद्या लोकांनी कशें ना कशें पयशे एकठांय करून कोणाक तुमी जाणा लायसनां फुकट मेळनाय. लायसनां घेवपा खातीर भरपूर खर्चूय करचो पडटा, वेगळ्या पद्दतीन खर्च करचो पडटा. लोकांनी लायसनां घेतिल्लीं आसा तांकां आतां ही डबल फी जे म्हणटा पळय तो एक बर्डनूच कसो आसा. कित्याक सामान्य लोकांनी थंय लायसन्स घेतिल्लीं आसा. सो ओवरऑल ऑन बोथ द सायड्स आय थिंक इट्स अ रॉंग डिसिजन फ्रॉम द गव्हर्मेंट ऑफ गोवा. जेन्ना भुरगे स्कुलाचे सरावंडींग जेन्ना लिकर बार येता नाल्यार शॉपां येता एक कन्सर्न आसता न्हू की स्कुलाची भुरगीं थंयच्यान वयतली, कितें तरी सेफ्टी कन्सर्न आसता. पळय सेफ्टी कन्सर्न तसोच त्याच हाजेर म्हणनाका तूं. कित्याक आज देर आर एम्पल वायन शॉप्स अक्रॉस गोवा आनी वी आर नॉट सपोज टू सेल लिकर टू चिल्ड्रन हू आर बिलो 18. बट तरी आसतना हो रूल सुद्दां खंय तरी इम्प्लिमेंट जाता काय ना हाजेंय म्हाका दिसता कोण कांय काळजी घेना. एज फार एज आर एस्टॅब्लिशमेंट्स आर कन्सर्न, ऑल आर 4 एस्टॅब्लिशमेंट्स, we do not serve or sell our products to any children who come even in school uniforms. As आमी पळयता various schools, I can name the schools if you want. आमच्या आउटलेटाचेर बंक करता आनी आउटलेटाचेर आमच्या अराउंड सराउंडींग स्कूल्स आसा ताजे स्टुडंट्स येता. बट ऑल माय स्टाफ हॅव बीन क्लियरली इन्स्ट्रक्टेड नॉट टू सेल टू स्टुडंट्स हू आर कमिंग. बट हे अशें म्हाका दिसता बाकीचे कडेन सगळे कडेन इम्प्लिमेंट जायना. सो ऑथॉरिटीज हॅव टू एक्चुअली एनफोर्स दीस ऑल्सो दॅट अंडर एज जे कोण येता तांकां अल्कोहोल शूड नॉट बी सोल्ड टू देम. सरकार चड रेव्हेन्यू मेळपा खातीर खंय तरी कॉम्प्रोमायज करता दिसता तुमकां स्कुलाची सेफ्टी. पण आतां सरकाराक आपलें सगळें चलोवपाक जाय. सो दे आर फायंडींग वेरियस मिन्स हाव टू एक्स्ट्रॅक्ट मनी फ्रॉम ऑल बिजनस एस्टॅब्लिशमेंट्स. आय वूड नॉट से ओन्ली लिकर वेंडर्स बट सगळे वटेनच्यान बाबा रेव्हेन्यू कसो वाडोवपाचो तो एक प्रयत्न तांचो चल्लाच. सो दीस इज अ पार्ट ऑफ दॅट. बट जें हांवें म्हणलें डबल फी करप एक सामान्य मनशाक जें ऑलरेडी सरकारान भरपूर ताजे कडल्यान पयशे घेवन आनी ऑफिशियल्सांकूय पळय तुका हांव परत सांगता लायसन्स ही फुकट मेळना. एक्सायज जेन्ना रिजेक्ट करता वयर वचून हें लायसन घेवपूय सोंपें न्ही. खुबश्या लोकांक आमकां सांबाळचें पडटा ही लायसनां दिवपा खातीर. ऑलरेडी तांच्यांनी तांकांय सांबाळ्ळें आनी आतां डबल फी फारीक कर. सो ही डेफिनेटली हो बर्डन न्ही साद्या लोकांचेर. सो इट टोटल रॉंग डिसिजन सरकाराचें.
फर्स्ट म्हजी मागणी इतकी की जे पयलींच्यान आमी सांगत आसा की फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट 100 मिटर्स पळयचे स्कूल्स आनी हे आसा आमचे टेम्पल्स चर्चीज मॉस्क्स हांगा तर दिवचेच न्ही. वी आर व्हेरी फर्म ऑन दॅट एज अ एसोसिएशन बॉडी दॅट नो लायसन्सीस शूड बी गिवन. आनी सेकंडली आतां परत बर्डन केला तेंचे जांकां दिला तांकांय बर्डन केला. सो दोनी वटेनच्यान ही चुकीचो विशय. And it's not only about the schools, even highway. Supreme Court had clearly stated that within 220 meters of national highway, there should be no liquor licenses given. And Supreme Court had allowed only renewal of existing licenses. But the current Chief Minister has been giving licenses on all the highways.